फादर आयज कोणसाची फेस्तां सेंट मॅथ्यूज चर्च आजोसी हांगासर मनयलीं सो तेज्या बाबतींत फादर तुमकां हें कितें आहा? पयले सुवातेर तुमकां बागेवन बातोलिनाची परब हांव येता आनी ताचे परबे सुमयार आमी हें कोणसाचें फेस्त सुमरुमता. खेरीत भाशेन आमची ही कोणसाची परब आमी तयार जाल्ले परबेक 2 म्हयने फाटीं आमी हें कोणोस लायलोले. आमचे शेतकार भाव एकठांय जाले आनी कोणोस ताणें लायलें. हें म्हजें पयलें एक्सपिरियन्स. हांवें पळयलें जे इगोर्जीन कोणोस लायतात आनी ते मागीर वेळार मागीर आमी कोणोस कातुरतात आनी तांची परंपरा आसा ती परंपरा तांणी तशीच दवरलेली आसा. खरें म्हणल्यार हें कोणोस हांगासर इगोर्जीच्या कंपावंडार ते लायनासले. तांचें शेत आसा जंयसर हिंदू आनी क्रिस्तांव भाव एकठांय जावन आमी हें कोणोस लायतात आनी वर्साचे वर्सा परंपरे प्रमाणे ती थंयसर जावन आमची हें पुरसां घेवन आमी ही परब समरुमता. पूण ह्या वर्साक तांचे फाटलीं 4-5 वर्सां तांणी हांगासर स्टार्ट केलां. पूण फुडल्या वर्साक आमी चिंतलां की आमी सारके गोईंग टू द रियलिटी म्हणजे जे शेतां लायता थंयसर वचून लावन ही परब आमी करपाक चिंतलां आनी जें ट्रेडिशन आसा तें आमी सांबाळूंक चिंतलां. दुसरें म्हणल्यार ताचे वरवीं जांकां आजोसकारांक हांवें पळयलां जायते जाणां ही शेतां लावपाची दोंगर तांचे सांबाळपाचे तांकां इत्सा आसा आनी तांणी ही इत्सा अदिकूच दवरची आनी उर्बेन तांणी आपल्याचे दोंगर आपल्याचे शेतां माटां काजनां आसा तीं सांबाळची. देव बरें करूं. फादर आतां आमी जायते कडेन हार्वेस्ट फेस्टिवल मनयता पूण आमी ह्या वाठारांत पळयत जाल्यार जावं आजोसी जावं मांदूर ह्या वाठारांत पळयत जाल्यार चड जाण शेतां रोयनात आतां. पूण तेजें रेलिवन्स कितें उरता हार्वेस्ट फेस्टिवलाचें? खरें म्हणल्यार आमी जाणा ते भाशेन हार्वेस्ट फेस्टिवल जावन आसा जे कितें आमी जमनीर उत्पन्न करता जमीन रोयता ते ताचेर देवाक आर्गां दिता. आतां तूं म्हणटा ते भाशेन आमी तरी ही जमीन रोयनात लायनात जाल्यार ताचे फुडाराक ताचें इम्पॉर्टन्स रेलेवन्स आमकां दिसचें पडचें ना. म्हणटूच आमी ताचें दाखोळ करपाक हांव सांगता म्हणटा ते भाशेन आमी फुडाराक आमची जमीन कोसोवची रोवची काम करचें वावुरचें आनी हे भाशेन आमची हें जमनींतलें उत्पन्न तें देवाक आमी भेटोवचें. फादर तुज्या शर्मावान तुवें एक बरो पॉयंट काडलो की कोविडाच्या टायमार जायते जाण शेतांनी देंवले कोविडाच्या टायमार कित्याक त्या टायमार सगळ्यांचे धंदे बंद जालेले जॉब्स गेलेले तेन्ना शेतान देंवले. पूण आतां तुवें सांगलें की कोविडाचे टायम जावन सोंपलो की मागीर तें शेतान वचपाचें हें जालें सो तेजे बाबतींत फादर? हय खऱ्यानीच म्हणल्यार कोविडा टायमार आमकां एक ब्लेसींग कशें गोंयांत आयलें कित्याक जायते जाण जे शेतांक देंवनासलेले वो आदीं देंवताले भायर पावले गोंयांत उरले बोटीचे वो आनी खंयचे भायल्या देशांत आसलोले तांकां वावर करूंक मेळोंक ना म्हणून ते शेतान देंवले. पयले फावटी पासून शेतान देंवले आनी ते म्हाका जायते फावटी सांगताले फादर हें शेतांक देंवन आमकां कितलें बरें दिसलें. जी आमची ग्रिनरी आसा जें आमी झाडां पालो पयलीं आदीं रोयताले तातूंत आमी भितर सरले पूण तें कंटिन्यू करूंक जाय आसलें. आतां परतून जें कोविडा टायमार तें सुरू जाल्लें तें परतून आतां कंटिन्यू ताणें करूंक ना. म्हाका दिसता आमकां गोंयकारांक तितलें खाशेलेपण ना रोवपाचें आनी जमनींतल्यान उत्पन्न करपाचें पूण आमकां मातशें तो पयशांचो आसो लागलो दिसता. पयशांचो आसो वो पयशे आसूंक गरजेचे पूण आमचीं शेतां आनी भाटां ती राखपाची गरजेची. देव बरें करूं फादर.